नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परबामणकर। आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयली नजर मारया हेडलायन्साचेर। CRZ कारवाई आड हणजूण वाठारांतल्या वेवसायिकांचे आंदोलन। शेक आनी हॉटेलां दवरली बंद, संयमाची पळोवनाकात परीक्षा, सरकाराक शिटकावणी। हणजूण कांयसू गांव बंदच्या आंदोलना वेळार आमदार लोबो आनी आरजीचो मुखेली मनोज परबा मदीं पेटले। जमिनीच्या विशया वयल्यान जाली वादावादी। शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्या वयल्यान मंत्री सुभाष फळदेसायाचेर हल्लो, पुलिशेचो लाठीचार्ज, परिस्थिती आटपात। सेंट्रल पणजेंतले सिवरेजीचे काम 31 मे मेरेन जातले पुराय। स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे वेवस्थापीक संचालक संजीत रॉड्रिक्सान दिली माहिती। छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागूनच पोर्तुगीज राजवटीत गोंयची देवळां उद्ध्वस्त जावपा पासत वाचली। तशेंच धर्मांतरण जाले बंद। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे दिवचले शिवजयंती कार्यावळी वेळार विधान। पुतळे उबरवा बरोबरूच छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचारूय आपणायात। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांचे गोंयकारांक आवाहन। आणि आता खबरो विस्तारांत। हणजूण कांयसू गांव बंदच्या आंदोलना वेळार थळावो आमदार मायकल लोबो आनी आरजीचो फुडारी मनोज परब हांच्या मदीं जमनीच्या विशया वयल्यान बरेच पेटले। जमिनी तुमीच विकल्यो इतले म्हणना फुडें मनोज परबान मदींच तोंड घातलें आनी मायकलाक धारेर धरलो। उपरांत थळाव्या लोकांनी मायकलाची बाजू घेतिल्ल्यान मनोज परबान थंयच्यान वाट धरली। विकपाक नाका म्हणून तुम्ही कित्याक अजून मेरेन कायदो हाडूंक ना? तो कायदो एज वी आर पार्ट ऑफ इंडिया वी कॅनॉट ब्रिंग इट ना। हे आता हणजूण कांयसू गांव बंदच्या आंदोलना वेळार आमदार मायकल लोबो उलयतालो। ह्या वेळार तुमच्यो जमनी तुमीच भायल्या लोकांक विकल्यो अशें मायकलान म्हणिल्लें। इतले म्हणना फुडें जमनी सांबाळपाक सरकारान कायदो केलो काय कितें असो प्रश्न मनोज परबान ताका विचारलो। ह्या बोवाळांत थळाव्या लोकांनी मायकलाची बाजू उखलून धरली। हांगासर आमी राजकारण करपाक आयिल्ले ना, तेन्ना हांगासर नाका जाल्ले राजकारण करचें न्ही म्हणून लोकांनी उलोवन दाखयलें। तेन्ना मनोज परब थंयच्यान गेलो। अर्बनाइज म्हणजे कितें? अर्बनाइज म्हणजे 0.60 FAR, तर FAR आलोवंक पारना। 0.60 म्हणजे ग्राउंड प्लस 1 पळय, ह्या फुडल्यान आतां तुजें। This is another solution. So everybody has to decide on this. I am just telling you, हांव सांगता म्हणून करप ना, ते तुमी डिसाइड करप लोकांनी। आता येयल्या ते म्हणजे तर सगळे येयल्यात न्हू ते, इकले आमच्या लोकांनी। लेट्स नॉट गो इनटू दॅट। लेट्स नॉट गो इनटू दॅट। अर्बन एरिया इज वन मोर सोल्युशन म्हटलं। माझो क्वेश्चन हा, तुका तुवें सांगले विकल्याक गोंयकारांनी विकपाक नाका म्हणून। तू आता 12 वर्ष झालो सरकारान आहा, बीजेपी सरकार 12 वर्ष झाले। विकपाक नाका म्हणून तुम्ही कित्याक अजून मेरेन कायदो हाडूंक ना? तो कायदो एज वी आर पार्ट ऑफ इंडिया वी कॅनॉट ब्रिंग इट ना। हे आता पॉलिटिक्स लेट्स नॉट टॉक। वी आर कम फॉर वन सब्जेक्ट। तेजो तो डिबेट वेगळो, तो डिबेट वेगळो, तो डिबेट वेगळो आणि एकूच हाडूंक जायना वी आर पार्ट ऑफ इंडिया। तुवें आता डिस्कशन जे कायद्याचे हांगा केलं पळय, हे डिस्कशन दोनूय सांगलें आयक माझे रे। Solution जावपाक जाल्ले 39A कायदो जाता दिल्लीकारांक लागून जाले, हे लोकांक लागून कायदो असेंब्ली डिस्कशन करू नका। तू एमएलए आम्ही गेला न्हू डिस्कशन, कोण म्हणटा ना खंय कित्याक कायदो लागना? रेझोल्यूशन कित्याक घालूंक ना? घेतले मरे, कोणे रेझोल्यूशन घेतला? तेणेच सांगला न्हू दॅट वी आर गोइंग टू दिल्ली। आम्ही वचून येयले। रेझोल्यूशन खंय घेतला दाखय। तुझो आमदार हा विचार तेका, रेझोल्यूशन खंय तो येऊंक ना आमच्या वांगडा दिल्ली। आम्ही गेल्ले काल। रेझोल्यूशन दाखय रे असेंब्ली। असं गेले न्हू। अरे गोवा मध्ये अजून चालू आहा मरे। लेट अस नॉट सी we respect you. You are the president of the political party. Here there is no BJP, Congress and RJ. कायदो करा मरे। अरे इकला न्हू, इकला म्हणून सांगलं ते येयला हिंगा बिकॉज इकला। आता सगळे दिल्लीकारांक अरे भायले लोक येऊन इकूंक ना न्हू। आता सगळे आता ही हॉटेलां येयली ती खंयची येयली? आम्ही लँड प्रोटेक्शन बिल घातला असेंब्लीन आमच्या आमदारान। तुम्ही करा डिस्कशन। पोगो बिल घातला, करा डिस्कशन। गोंयकारांक न्याय दिया, पळोवया कापासता जाले। आता गजाली हांगा केला मर तुम्ही डेव्हलप
डेव्हलपमेंटाक लागून जाल्यार गोंयकारांचे डेव्हलपमेंट जावंक मागलाय पळय पळय तुका सांगा म्हाका गो. Okay, please stop the discussion. Sir, please stop the discussion. टॅक्सी हांवें गेला आम्ही गेला. स्नेहा सोटीकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. अणजुणा कांयसू वाठारांतल्या वेवसायिकांनी बेकायदेशीर बांदकामां पाडपाच्या आदेशा आड सोमारा हणजूण बंद दवरले. सरकारान कायद्यात दुरुस्ती करून थळाव्या लोकांक थकाय दिवपाची मागणी करीत आमच्या संयमाची परीक्षा पळोवची न्हय अशी शिटकावणी तांणी दिली. आमी दर्यावेळे लागीं आयज धंदो करिनात वा आमची घरां आयच्या दिसा बांदिल्लीं नात. जेन्नाच्यान विदेशी पर्यटक गोंयांत येवपाक लागले तेन्नासावन आमी हांगासर घरां बांदून आसात आनी धंदोय करतात. तेन्ना सरकारान थळाव्यांचे हित लक्षात घेवन आमकां थकाय दिवपाची मागणी ह्या वेळार लोकांनी केली. सांगूंक सोदता ज्यो आमच्यो प्रॉपर्टी दर्या कोस्टाक आहात त्यो आमच्यो आतां घेतलेल्यो न्हू, ज्यो आमच्या पुर्वजांनी घेतलेल्यो आमचे एन्सेस्टर्स, आमचे शामाय शापाय जे रावून येयले थंयसर, जे फिशरी करताले, टॉडी टॅपिंग करताले, तर आयज खंयसर ना खंयसर आमकां दूख दिसता की आमच्या पुर्वजांनी जी प्रॉपर्टी घेवन आमच्या पासत तर दवरलेली आहा तर ती गव्हर्मेंटान आमचे कडची घेवची न्हू. तर गव्हर्मेंटान आमचे कडच्यान तर घेतली आमी खंयसरूच उरचे ना. आमकां जाय आमच्यो पुर्वजांच्यो प्रॉपर्टी आमचेशीनूच उरच्यो म्हणून. तर आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की आमकां खंयसर ना खंयसर अशी एक रिलॅक्सेशन दिवचें. जे आयज मोस्ट ऑफ द कोस्टल बेल्ट्स बियॉन्ड आसा की खंयसर ना खंयसर एक ऑर्डरी ह्यो पास जातल्यो आनी आमकां डिमोलिशन येतलें. न्हिदोंक गेल्यार झेम पडना. सद्दां उठोन पयले सुवातेर दिसता बाबा कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर येत, कोण गव्हर्मेंटान सावन येत, हें आमकां इतली भिरांता. And when we are on the coast, we will do what our ancestors did. It is not today only that we are here doing things. I don't know, I had come much later, but my husband, Franklin Rodriguez, was here and he told me in 60s, foreigners started coming to India and they came to Goa. Before they could go to any state, they allowed to come to Goa and they're still here. And we are living on what they bring for us. And the government that time had nothing to give to them, no houses, nothing. So they said to the locals that you open your houses and give shelter to them. Let them be there on the coast because they have come miles away and they are visitors. So people started giving their homes. Otherwise, people were doing fishing, which is has been doing. Our people have been doing since ages. CRZ नेम पाळिनासतना दर्यावेळे लागीं बांदिल्लीं घरां तशेंच हॉटेलां आनी रेस्टॉरंट बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो आदेश उच्च न्यायालयान दिल्लो. तशेंच ही अतिक्रमणां पाडपाचो आदेशूय न्यायालयान दिल्लो. पंचायतीन ह्या आदेशा प्रमाण कारवाय सुरू करून संबंधितांक नोटीशी धाडिल्ल्यो. गोमंतक टीव्ही खातीर हणजूणच्यान स्नेहा असोटीकार. छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालपा वयल्यान 7 जुंजे दे आर्यल वाठारांत मंत्री सुभाष फळदेसायाचेर हल्लो जालो. शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें उक्तावण करून आयले उपरांत हो प्रकार घडलो. पळयात पुराय बातमी. सात जुदेदी आर्यल वाठारांत बसयल्ल्या शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें उक्तावण करून आयले उपरांत मंत्री फळदेसायाचेर कोणी तरी माती शेवटून मारली. ह्या प्रकारा उपरांत तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली. परिस्थिती हाताभायर वचची न्हू म्हणून पुलिशेन लाठीचार्ज केलो. तसोच आनंद कांडे एक्चुअली हो जो प्रॉपर्टी आसा तो प्रायवेट प्रॉपर्टी. एक मुस्लीम भावान आमकां स्टॅच्यू बांदपाक बाय लिगली डॉक्युमेंटान पेपरचेर आमकां नो ऑब्जेक्शन बरोवन दिला की बाबा तुमी हांगा स्टॅच्यू बांदचे. तसंच ताणें कॅथलिकांनी ताणें बरोवन दिल्लें की हांगा तुमी पुलीस बांदूंक तो पुलीस तेमी ऑलरेडी बांदला. सो ते प्रमाणे आमी येवन काल येयले आनी काल येवन ते डॉक्युमेंट सगळे पंचायती सबमीट केले. तशें डेप्युटी कलेक्टराकूय सांगलें, तशें डिपार्टमेंटाक कळयलें आमी स्टॅच्यू बांदताले. स्टॅच्यू बांदतकीर तांगे लोकल MLA जे गांवचे आनी भायले जे सगळे येवन हांगा इश्यू केले की तुमी हांगा स्टॅच्यू बांदनाका. म्हळ्यार कितें प्रॉब्लम
जेन्ना आपणा घरा आमी कोणाक भियो वाडटा काय दुसऱ्या सांगून काय आमी हाडपाना न्ही तांकां विचारलें आमी ना म्हणटा आमी हांगा विलेजकार तुमी हांगा स्टॅच्यू बांदपाक जायना तुमी हिंदू खंय थंय वचा अरे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हेच येना हितून उतरूच येना तर ते कन्विन्स केलें बाबा तशें जायना मागीर ताका डेप्टी कलेक्टरान येवन सांगलो ना हे तांकां प्रायवेट प्रॉपर्टी तांकां परमिशन पंचायती परमिशन गरज ना तांकां घालूं न्ही म्हणून DYSP सांगलो घालूं न्ही म्हणून कशेंच आयकुना तरी पूण आमचे जे शिवप्रेमी येयल्ले सगळे तसोच आमगेलो रिकी जावं तसो तो विराज सगळे येयले आनी भुरगे सगळे येवन आमी काल इन्स्टॉल केले सगळे जाले काबार इन्स्टॉल केले सगळे जाले परत आयज आमगे MLA बाब सुभाष फळदेसाय येवपा आहा म्हूण तांकां कळ्ळें म्हणटकीर ते सगळे आमचे जे भायले वेळ सगळे कॅथलीक भाव सगळे एक जावन आनी तेणे आमकां आमचे पुजा करून येता तेन्ना आमगे मिनिस्टराचेर माती मारलो आनी तशेंच ते कितें करपाक सोदता लॉ एंड हँड ऑर्डर ते वाट लावन हातीन घेवन काबार करपाक सोदता 6 जुदेदी आर्यल वाठारांत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपा वयल्यान कोफुसांव सुरू आशिल्ले आयतारा शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगासर हाडून बसयल्लो खाजगी मालमत्तेत मातयेची भर घालून हो पुतळो बसयलोच कसो असो कांय लोकांचो प्रस्न आशिल्लो घडये ताकाच लागून हो प्रकार घडलो आसूये सर हे इलिगल कित चलता हे इलिगल कित चलता कायद्याशेर कित्याक ना पंचायती थ्रू परमिशन कित्याक गेलें ना लोकांक अवेरनेस कित्याक केलें ना असले काम करता म्हणून तर ताचे लागीं कांय हें ना जबाब ना आनी आमच्या लोकांक इतले त्रास केल्ले आसा आनी हांगा असो अननोन आयडेंटिटी येता आनी पळय ते स्लोगन घालता भायले लोक येवन आमच्या प्रॉपर्टीचेर अटॅक केल्लो आसा आपलो कब्जो करता हे आमकां कांयच खबर ना पुलीस आसा आमच्या पब्लीक सर्वीस आसा ते आमच्या लोकांक गांवच्या लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाचें आमकां पंचायतीचें आयकपाचें ते इल्लिगल लोक हे अननोन पर्सनॅलिटी जे आमच्या प्रॉपर्टी भितर वचून बसून आसा तुमी पळोवंक शकता ते ताका प्रोटेक्शन दिता तर आमची सरकाराक लागली मागणी आसा जाता तितले बेगीन CMाक आमची मागणी आसा हेजेर जाता तितले बेगीन कारवाय करची आनी हे आमचे वॉर्ड ST लोकांचे आमी सादे लोक पीस लविंग लोक आमी क्वेश्चन विचारता आमकां जाय लिगली केल्ले सगळे इल्लिगल आमकां नाका आनी भायले लोक जे येवन आमच्या लोकांचेर अटॅक करता दादागिरी करून हे आमचे जमनी काबार करपाक सोदता हे आमच्या सरकारान बंद करचे ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV सेंट्रल पणजेंतली CVGची कामां 31 मे मेरेन पुराय जातली 18 जून आणि महात्मा गांधी रस्त्यांचो हातून आस्पाव आसा अजून ह्या रस्त्यांचेर CVGचें काम हातान घेवपाचें उरलां पणजे शारांत कामां टप्प्याटप्प्यांनी हातान घेतला देखून पुराय पणजे केन्ना स्मार्ट जातली हें नेमकें सांगपाक शकना अशें स्मार्ट सिटीचो वेवस्थापकीय संचालक संजीत रॉड्रिक्सन सांगलें. So as far as the Human Rights Commission notice has been received on the Miramar stretch, they have given us 90 days. We will complete that road. We are well on track to complete the manhole and pipe laying from Miramar. आता आम्ही pavement lay करता, road lay करता, तर पावता आम्ही ते दोन काढीत आसा. आता सांतिनेज मधुबन जंक्शन टू काकुलो मॉल तर आम्ही पेवमेंट और चाल मेळ्ळे आमकां काम चालू आसा थंयच्यान आमी एन्क्रोचमेंट काडीत येता सो एज ऑफ नाव वी क्लियर क्वायट अ बिट ऑफ वॉल्स एन्क्रोचमेंट तशेंच मधुबन जंक्शन टू शीतल हॉटेल थंयसरूय कंपाउंड वॉल आशिल्ले मार्निंग कन्स्ट्रक्शन स्ट्रक्चर आशिल्ले रोड लेवल आशिल्ले ते आमी काडीत आसा आमी फक्त म्हणल्यार आमी मातशें ते काडटा मागीर परत ले करता मातसो वेळ जाता आणि मातसो टाइम लागता. MG Road and 18 June Road was you inside in the last press conference for Nilbishat when the work will start of laying the sewerage pipeline. As far as Central Panji is concerned, both the roads have been incorporated in the completion which we have said. 74 manholes are pending. They include 18 June Road and MG Road. So all this is part of it. We have completed 26 manholes in the last 1 month. It was a huge task. 74 are there. So we expect to complete another 25, 26 again this month. So MG Road as well as 18 June Road are taken in this. I don't want to further bifurcate Central Panji road wise. Okay. We have given you a complete picture of what will happen in Panji, in Central Panji. If we adhere to our target of 20 to 25 manholes per month, I think by 31st of May we will complete Central Panji as far as manholes and sewage lines. स्वराज्य आणि सुराज्य स्थापन करप हो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो संकल्प आशिल्लो
शिवाजी महाराजांक लागूनच गोंयांत पोर्तुगीज राजवटीचेर जावपी बाटाबाटी बंद जालीत आनी गोंयची देवळां लेगीत उद्ध्वस्त जावपा पासून वाचयली. छत्रपती शिवाजी महाराजांची देख घेवन आमी भारत देशाक सुराज्य स्थापन करपा कडेन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची वाटचाल सुरू आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. दिवचले शिवजयंती सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले. गोंयभर शिवजयंती खूप बडा उत्साहात आज सगळ्या तालुक्याने मोठ्या प्रमाणात मनयता. शिवजयंती असतली किंवा शिवराज्य अभिषेक असतलो गोंयांत सातत्यात खूप मोठ्या प्रमाणात आम्ही मनोवपाक लागल्या. तितूंतल्या तितून आम्ही सगळे जाण खूप भाग्यवान आसा की बिचोले तालुका बिचोली ही भूमी शिवाजी महाराजांच्या पदस्पर्शात पावत जाल्ली ही भूमी आसा. नार्वेच्या सप्तकोटेश्वराचे मंदिर 350 वर्सां पयलीं शिवाजी महाराजात बांधलेले पोर्तुगीज कार्यकाळात आम्ही म्हणटाले की जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांतली देवळां उद्ध्वस्त करताले, गोंयांतली देवळां नश्ट करताले, धर्मांतरण करताले, ते जर कोणी आडयले, ते जर कोणी रोखले म्हणजे धर्मांतरणय बंद केले आणि देवळां मोडपाची जर कोणी बंद केली आसत जाल्यार सगळ्यात पयली बंद केली ती छत्रपती शिवाजी महाराजात. त्या खातीर आम्ही धन्य आसात. फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळे उबारून कांयच जावपाचें ना. महाराजांचे विचार दरेकान आपल्या आचरणात हाडप खूप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच आयचे पिळगे मदीं देशप्रेमाची भावना जागोवप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान म्हटलें. शिवजयंती निमतान फार्मागुडीचेर आयोजीत केल्ले कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले. स्वदेश, स्वभाषा, स्वधर्म यासाठी सातत्याने काम करणारे आपले राजे म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराज. आठवावे त्यांचे रूप, आठवावा प्रताप, अशा पद्धतीने आपण छत्रपती शिवाजी महाराजांनी सातत्याने आठवतोय आणि त्यांचं मुद्दामून त्यांची आठवण करावी म्हणून तर आपण शिवजयंती, शिवराज्य अभिषेक हे दिवस सातत्याने आपण मनवतोय. आणि मला खूप अभिमान आहे की माझ्या कार्यकाळामध्ये फक्त शिवजयंतीच नाही तर शिवराज्य अभिषेक सुद्धा गोव्यामध्ये ऑफिशियल पातळीवरती साजरा केला जातोय, याचा मला सार्थ अभिमान आहे. गोव्यामध्ये आपण खूप मोठ्या प्रमाणामध्ये सगळ्या गावागावामध्ये, सगळ्या तालुक्यामध्ये ज्या ज्या ठिकाणी छत्रपती शिवाजी महाराजांचे स्टॅच्यू आहेत, पुतळे आहेत, त्या ठिकाणी मोठ्या उत्साहाने म्हणजे त्या ठिकाणचे स्थानिक राजकारणी असेल किंवा आमच्या स्थानिक लोक असेल, स्थानिक मुलं असेल, खूप मोठ्या उत्साहाने शिवजयंती आणि शिवराज्य अभिषेक साजरा करतात. मला वाटतं मागील 5 वर्षामध्ये ह्या पूर्ण राज्यामध्ये वेगवेगळ्या ठिकाणी छत्रपती शिवाजी महाराजाचे अजूनही पुतळे लोक घालायला लागलेत. खूप चांगली गोष्ट आहे. पण त्याचबरोबर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार आचरणात आणणे खूप गरजेचं आहे. आपण म्हणतोय की फक्त पुतळा घालून चालणार नाहीये. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे खऱ्या अर्थाने विचार आपल्या मनामध्ये आपण रुजवले आणि आपल्या कृतीमधून जर ते आपण दाखवले तरच आपण खरे छत्रपती शिवाजी महाराजांचे भक्त आहोत. खऱ्या अर्थाने आपण छत्रपती शिवाजी महाराजांची पूजन करतो असं मी म्हणेन. गोंयांत जानेवारीच्या 2024 ॲक्सिडंटाक लागून 24 जाणांनी जीव वगडाल्यात. सावड्ड्या आणि हरमला मरण पाविल्ल्या भुरग्यांची सरकारान सादी खबर लेगीत घेवंक ना आनी गोंयचे येरादारी खातें सुस्तेलां असो आरोप काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केला. काँग्रेसीन पणजे येरादारी खात्यान मोर्चा व्हरत संचालका कडेन जाप विचारपाक ते गेले, पूण संचालक सुटयेर आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी तिडक उक्तायली. जो मेरेन कार्यकारी संचालक येना तो मेरेन हांगासरचे हालचे नात अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिली. ते कलेक्टरान खरे थंय घरा वचपा आशिल्ले सावड्ड्या त्या भुरग्यांगेर आरंबोल वचपा आशिल्ले. जो पेडण्या गेलो भाव आमचो थंय वचपा आशिल्ले. तूं दुसऱ्याच्या ऑफिसान येता कित्याक म्हणून? सो हाजे वयल्यान कळटा की ह्या सरकाराक ह्या खंयच्याच डिपार्टमेंटाक कांयच गोंयकारांचे पडलेले ना. जर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आणि मुख्यमंत्री जर हे पळयता जाल्यार ते पयलीं ताका तुमच्या इव्हेंटांतल्यान काड आनी हांगा धाड, ना जाल्यार हांगाचो एकूय स्टाफ भायर सोडचे ना आमी. कित्याक हो प्रश्न आज गोंयकाराचो आसा. एडिशनल डायरेक्टर सांगता तुमी एका आठवड्यानी या म्हणून, मागीर पळोवया म्हणतो. मागीर फुडले 7 दीस गोंयकारांनी मरपाचे. आतां एस्टॉनिशिंग फिगर आमी तांचे कडल्यान घेतलो. ते गेल्ले 2 वर्सांक 550 गोंयकार मेले मरे. 2023 तांचोच आंकडो 276 पीपल हॅव डायड इन रोड एक्सिडेंट. आणि दुसरे या वर्साक 2024 ऑलरेडी 24 गोंयकार गेले. 24 पीपल हॅव डायड इन 2024 ऑलरेडी. आणि फेब्रुवारीचे 5 ऍड करा ताका.
बट 29 जाले. म्हाका दिसता दिस इज अ सिरियस इश्यू. ह्या सरकाराक गोंयकाराचे कांयच पडलेले ना आणि ते एरोगन्सींतल्यान सिद्ध जाता. सरकारान पयलीं ते कोण लिव्हेर गेला पळय ताका थंय भायल्या भायर सांगचे तूं आनी परत आनी गोंय येनाका तूं चल म्हूण करा. असले ऑफिसर आमकां नाका. एटलीस्ट हे गोंयकार पळय जे फेस करता एंड हू हॅव द इगरनेस टू रिझॉल्व ऑर डू समथिंग तांकां करा मरे तुमी. तांकां दिया चार्ज. कॉम्पिटंट लोक आसा आमचे कडेन, कॉम्पिटंट गोंयकार आहा. हे IAS ऑफिसर फक्त हांगा हॉलिडे म्हणून येता गोंयांत. लास्ट टाइम आमी आयिल्ले 2000 कोटी रुपयाचो स्कॅम आहे डिपार्टमेंटान. ते नेक्स्ट टाइम आमी येतले. सो हो फक्त बॅग कलेक्ट करपाक हांव IAS ऑफिसर. हाका अरुणाचल प्रदेशान धाडान घातिल्लो. सो टुरिझम डायरेक्टर जाका एडिशनल चार्ज आसा ताणें हांगा बेगीन येवचें ताबडतोब आनी हे गोंयकाराचे जे प्रश्न ते म्हाका दिसता ताणें फेस करचे आनी आमकां हाजेर जाप जाय. शिवजयंती आयोजना वयल्यान मडगांव नगरपालिकेत घुसपागोंदळ सुरू आशिल्लो. शिवजयंती आयोजीत करपा खातीर पर्यटन खात्यान मडगांव पालिकेक पत्र बरोवन कळीत केल्ले खरे, पूण नगराध्यक्षाच्या कोंतान तांकां खंय पत्रूच पाविल्लें नाशिल्लें. आयज शिवजयंती गोंयभर जायते कडेन साबार कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो, पूण मडगांव पालिकेन शिवजयंती कार्यावळ आयोजीत केलीच ना. हे विशीं नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार कितें सांगता ते आयकात. शिवजयंती आज आसा. एक्चुअली टुरिझम डिपार्टमेंटान 17, 18, 19, 3 ते 4 वर्स करा अशें म्हणून. सो आमी ऑलमोस्ट प्रोबेबली फ्रायडे बी डिसायड करता ह्या विकाक केन्नाय करपाक. आतां हांगा कितें शिवजयंतीक आमी आयज जॉयन जातात जे ओरिजिनल शिवजयंतीक. दॅट परेड वील बी ऑन बिहाफ ऑफ मारगांव म्युनिसिपल टुरिझम डिपार्टमेंट अशें आमी करतात. आनी ताजें तितलेंय करून बसून आमी थर्सडे नाल्यार फ्रायडे म्युनिसिपल स्क्वेअर नाल्यार मोलवे प्रोग्राम दवरतात. टुरिझमान लॅटर कसं जालें, टुरिझमान लॅटर पयलीं धाडिल्लें. डाक जेन्ना हांवें सांगलो हांव कार्नवालाच्या बोवाळा आशिल्लो, म्हजे सगळ्या फंक्शनाक हांव बिजी उरलो. खरें म्हणल्यार तें लॅटर पयलीं म्हजे मेरेन येवपाचें आनी ऑफिशियली म्हाका इन्फॉर्म जावपाक जाय आशिल्लें की टुरिझमाचें लॅटर आयलां अशें. आय वॉज नॉट अवेअर ऑफ दॅट. जेन्ना हांव काल कुरावपूर आशिल्लो ते म्हाका एसिडेंट डिव्हिजन डायरेक्टरान फोन केलो. सो हांवें ताजेर ईमेल म्हाका ताणें मेल केलें, हांवें धाडलें आनी इमिजिएटली हांवें ताजें मिटींग दवरलें. मडगांवां येदोळी तो फ्लोट जाता आनी त्या फ्लोटाक तर हे पयशे गव्हर्मेंटान आमकां दिल्या, तातूंतले एक थोडे कितें अमावंट आमी तांकां शिवजयंती तांकां दितले मरे. मडगांव म्युनिसिपल टुरिझम डिपार्टमेंट करून आमकां कितें मदत केली. हे बरो सिग्नल वतलो कित्याक करची न्ही. म्हजें मत करचें अशें म्हणून. तातूंत 10 ग्रूप 5 ग्रूप दॅट इज नॉट अवर कन्सर्न. हांव एग्जाम्पल दिलां मरे तुमकां. कुरोबर वारी हो मडगांवान 2 जाता, मडगांव 2 वता, पूण हांव ज्या कुरोबरी वता ही ओरिजिनल कुरोबर वारी, ओरिजिनल वारी वता जी देवळाची वारी, देवस्थानाची वारी. हो सिद्धांत सगळ्यांनी मनान दवरचो. आतां मडगांव शिगमोत्सव समिती आहा पळय ही स्थायीक मडगांवचे कितले 35-40 वर्सांची वयली कमिटी, मागीर कितलेश्योच कमिटी जाल्यो. ही कमिटी शिगमोत्सव, ती कमिटी शिगमोत्सव, ताका अर्थ आसा? अर्थ ना न्ही. कोणी एक मनीस येता. गोमंतक दिसाळे वतीन प्रश्नमंजुषा सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या सर्तीचो निकाल जाहीर जालो. ह्या वेळार गोमंतकाचे संचालक संपादक राजू नायक हांणी विजेत्यांची आनी सर्तकांची तोखणाय केली आनी उपकार आटयले. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांच्या हस्तुके विजेत्यांक बक्षिसां वांटप सुवाळो जालो. स्वतंत्ररित्या तयार करप, तांची बुद्धी स्वतंत्ररित्या विकसीत जावपाक, तांची प्रज्ञा म्हणटा बुद्धिबीत ते परस वेगळे, ताचे भितर वेगळी कला कौशल्य डेव्हलप जावपाक, हाजे खातीर भुरगो स्वतंत्ररित्या वाडटलो आनी भुरग्याची वैचारीक धारणा जी पळय ती स्वतंत्र रितीन जातली हें पळोवप शाळा हें पळोवंक शकना. तें पळोवपाची सगळी जबाबदारी आवय बाबायचेर आसा. म्हणजे फुडल्या पिळगेन जर बरे भुरगे तयार जाले जाल्यार ताचें श्रेय आवय बाबायकूच मेळटलें. आनी भुरगे जर बरे जाले ना जाल्यार तुमी लक्षात घेयात ही जी पिढी व्हडली जातली तेन्ना ती आपल्या आवय बाबायकूच दोश दितले. म्हाका आवय बाबायन सारको केलो ना, म्हाका आवय बाबायन स्वतंत्ररित्या वाडयलो ना, म्हाका आवय बापूय सगळें करून दिताली, हे दोश तुमच्या आंगार येतलो. म्हणजे तुमी सगळ्यांनी भुरगीं स्वतंत्ररित्या तयार जातली, ती आपले काम आपणें करतले, बरोवपाचें काम आपूण करतली. दिवचलच्या नवीन मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड आदले नगरसेवक भगवान हरमलकर एका दिसाच्या उपोशणाक बसले. पोरण्या बस स्टँडा वयल्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्या कडेन तांणी आंदोलनाक सुरवात केली. मात ह्या सुवातेचेर पुलिसांनी येवन ताका ताब्यात घेतलो आनी पुलीस स्टेशनांत व्हेलो. गडामार्ग आमच्या आउटपोस्टाचेर आसा. आज ताचें फावंडेशन स्टोन घातला रिनोवेशनाचेर.
तशीच जर पळयत जाल्यार आमच्या सायटीक एक्सायज बिल्डींग आसा ती पुर्तुगीज टायमाची आसा आनी ती तितकीच बिल्डींग हे जाल्ली आसा खराब जाल्ली आसा सो ताचे आमी प्रपोजल ऑलरेडी मूव केल्ले आसा छत्रपती शिवाजी महाराज की छत्रपती शिवाजी महाराज की छत्रपती शिवाजी महाराज दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मार्केट संकुलांत सोरो विकपाक दिल्ली परवानगी फाटीं घेवची अशी हेर शिव मोगीन सयत भगवान हरमलकार हांची मागणी आसा. तशी मागणी करपी निवेदनूय फाटले 19 जानेवारीक शिवमोगिनी पालिकेक दिल्ले. छत्रपती शिवरायांच्या पुतळ्याक हार घालून भगवान हरमलकार हे उपासाकूय बशिल्ले. मात ह्या सुवातेर पुलिसांनी येवन तांकां ताब्यात घेतले आनी पुलीस स्टेशनांत व्हेला. जय श्रीराम, छत्रपती महाराज की जय. ह्या डिचोली भूमीन छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पांय लागलेले आसता. तशेंच ताणें हांगा वास्तव्य केल्लें आसा आनी ही भूमी पावन जाल्ली आसा आनी आमचो हेजो अभिमान आसा. ह्या डिचोली पालिकेंत एक संकूल आसा. ह्या संकुलाक छत्रपती शिवाजी महाराज संकुल अशें नांव दवरलें आसा आनी त्या ठरावान तेंच्यांनी ठराव असो मांडलो की ह्या जेन्ना त्या थोर पुरुशाचें नांव दवरता तेन्ना आमी हांगासर मद्य विक्री आनी असले इनलिगल एक्टिविटी आमी करचे ना. तरी पूण ह्या लोकांनी हांगासर सोरो विकपाचें लायसन दिल्लें आसा. त्या खातीर आमची मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन हें बार जें आसा बंद करपाचें, हेजें लायसन कॅन्सल करपाचें ना म्हणून हांव हांगा उपोशण बसलें आसा. ना जाल्यार हांव मान्य पंतप्रधान हांकां हांव प्रयत्न हेचे कडेन दाद मागतलो. म्हणजे आता उपोशणाक बसल्या उपरांत जर सरकारान कितें जर कारवाय केली ना जाल्यार तुजी फुडली भुमिका कितें आसतली? सांगल्या प्रमाणे फुडली भुमिका तुमकां कळटलो. तशेंच हांव बेगींतल्या बेगीन मान्य पंतप्रधान भारताचे तांकां कळयतलो. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आशिल्ले आवाज गोंयचो बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.